स्पीकर सर, माझे म्हणणे विजयान जे रेजोल्यूशन हाडला बरोबर आसा की विजय हांव दोगूय नवीन आसा ह्या हावजान, पयलीच फावटी आयल्या. पण स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे हावज आनी गोंय मुक्त जाल्यार कितले दीस जाले, कदाचित उद्योग धोरणूय ह्या राज्याचें ठरलां आसतलें. आनी ह्या राज्याचें उद्योग धोरण ठरता आसतना खरें म्हटल्यार युवकांक 80% नोकऱ्यो प्राधान्यान दिवपाक जाय. हें खरें म्हटल्यार पयलींच खंय तरी रिजॉल्व जावपाक जाय आसलें, खूब पयलीं रिजॉल्व जावपाक जाय आसलें. कित्याक जावंक ना म्हाका कळोंक ना. आनी आतां खंय तरी बाकीचे सगळेच जाण उठून आतां ह्या सरकारान करचें हें उलयता. प्रश्न कितें आसा, 21 वर्सां करताले कितें म्हजें म्हणणें. म्हणजे युवकांचें कोणाकूच पडून वचूंक नासलें. 21 दीस कितें करताले, म्हणजे जायत्यो इंडस्ट्री हाडल्यो, जाय ताका कामाक लायल्यो, आपलेच फायदो करून घेतलो. युवकांनी कोणा कडेन पळोवचें की पयले फावटी आमी पळयता की राज्याचे यूथ पॉलिसी जर कोणी ठरयली जाल्यार ह्या सरकारान ठरयली. आनी आयज उद्योगान आमी म्हणटा 80% रिजर्वेशन दिवंक जाय, बरोबर आसा. पण हेज्या पयलीं करूंक जाय आसलें तें केन्नाच करूंक ना. म्हाका दिसता वेगवेगळ्यो इंडस्ट्री हाडल्यो, रेड इंडस्ट्री हाडल्यो, खंयच्यो जायत्यो येल्लो इंडस्ट्री हाडल्यो, पण केन्नाच युवकांचो विचार केलो गेलो ना. बरोबर आसा, कारण सगळे करता हेच सरकार, म्हणून ह्या सरकारा कडल्यान अपेक्षा दवरता. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच सगळें केलां हे ठामपणे सांगता आयज पर्यंत. कितल्योश्योच गोष्टी ज्यो गोंयकारा खातीर केल्ल्यो आसा, सगळ्यो स्किमी आनी सगळ्यो पॉलिसी ज्यो जितक्यो ठरयल्या त्यो ह्याच सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या म्हाज्या सरकारान ठरयल्ल्यो आसा. आनी म्हणून तर सांगता, युवक धोरण सुद्दां आमीच ठरयलां. उद्योग धोरण सुद्दां ठरयता आसतना युवकांक नोकऱ्यो प्राधान्यान मेळच्यो आनी 80% गोंयकारांक मेळच्यो हे बी नो डावट रिजॉल्व करपाक जाय. पण हे करता आसतना म्हाका दिसता ज्यो वेगवेगळ्यो इंडस्ट्रीज येता तांच्या कडेन खंय तरी ऑब्स्ट्रक्शन हाडचें न्ही, हे तितकेच म्हत्वाचें आसा. आनी ताच्या खातीर आमी सगळ्यांनी ह्या उद्योग धोरण आसात, इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी बोर्ड आसात, किंवा ह्या सगळ्याक सपोर्ट करप अत्यंत गरजेचें आसा. जेन्ना आमी हे म्हणटा की इन पब्लीक सेक्टर 100%, इन प्रायवेट सेक्टर 80%, युवकांक स्किल्ड करपूय अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ताका लागून अजून हांव इंडस्ट्रीज मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की स्किल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाजी सुद्दां तेच्या बरोबर तेंच्यांनी एस्टाब्लिशमेंट करची. आनी आज मोदी सरकारान केंद्रात जे स्किल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन नवीन मिनिस्ट्री जाल्ली आसा, त्याच धर्तीचेर तेंच्यांनी हांगासर स्किल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन करचें की प्रत्येक युवक जो आसा हो स्किल्ड जावचो. आनी मोदीजींचें जें स्वप्न आसा की प्रत्येक हाताक काम मेळचें, गोंयच्या प्रत्येक युवकाक जें आसा हे काम मेळपाक जाय. आनी तेंचो 3 years फॉर्म्युला जो आसा, स्किल इंडिया, स्पीड इंडिया आनी स्केल इंडिया, हो फॉर्म्युला गोंयानूय बी लागू जावचो. आनी प्रत्येक युवकाक म्हणजे हे रेजोल्यूशन म्हणटा आसतना की 80% गोंयकारांक काम मेळपाक जाय, हें जावपाक जाय.